म्हज्या अपुरबायेच्या बाबा भयणांदो, देवान जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडून आमचो संतोष वाडयलो. देखून आमी सगळीं संतोषाची मनशां जावंक आयज सेवाधर्म आमचे कडेन मागता. आयचो विशय जावन आसा वचाच जेजूचो ज्या जल्मांचो संतोष सगल्यांक परगटात. म्हज्या भाव भयणो, थोडे दीस फाटीं एक ल्हानसो एडवर्टिजमेंट आयिल्लो म्हज्या वॉट्सॅपाचेर, आनी हे भाशेन तो एडवर्टिजमेंट 14 तारखेर सावन 24 तारखेर पासून म्हाका कोणूय रस्त्यांचेर अळवळे काडलेले नाका. न्हय म्हूण दुसऱ्याच्या घरांनी कोणूय एकसुरपणान आसलोली नाकात. कोणूय तर रस्त्यांचेर और दुसऱ्या जाग्यांचेर एकसुरी आसात, तांकां जेवण ना काण ना जाल्यार तुमी पुलिसाक कळोवचें आनी हो म्हजो नंबर हो तुमी तांकां दिवचो. म्हज्या भाव भयणांदो, हेच भाशेन हो एडवर्टिजमेंट आमकां दाखयता. एक 7 वर्सां फाटीं आमचो सांकोळडाचो एकलो भाव डॉनल्ड, ताणें फूड बँक म्हणून स्टार्ट केल्लें आनी जेवण काणकोण दोंगरांचेर तें मणिपूर दोंगरांचेर पासून तें पावयलें. आनी तरेतरेच्या ह्या 6-7 वर्सांनी तरेतरेच्या लोकांक जी कोण नासलेलीं रस्त्यांचेर कोण नासलेले आसात तांकां जे मदर तेरेसा काम करताली तसलें काम ताणें सुरू केलें. आनी आयज ताचें काम वाडत गेलां. म्हज्या भाव भयण, म्हाका जायते फावटी सोयेक मेळ्ळो ताका फोन मारूंक आनी सांगूंक, डॉनल्ड हांगासर एकलो रस्त्यार पडलेलो आसा, ताका कितें करूं? फादर, पुलिसाक कळय आनी ते ताका पाठयतले. म्हज्या भाव भयणांदो, ही जेजूच्या उजवाडाची वा संतोशाची खबर सगल्यांक जी काळोखान आसलेली दुकान आसलेली तांकां ही आयज संतोशाची खबर आमच्या ह्या भावा वरवीं आनी तेच भाशेन त्याच्या सगळीं वांगडी आसात तांचे वरवीं मेळटा. तो प्रिच्या भावा भयणांदो, हो संतोश आमी फुडें व्हरोंक सान फ्रांसीस शावेर आयज वाचपांनी आमकां कितलीं सोबीत तीं पावलां जी बरी खबर आमकां घेवन येतात. आनी म्हाका उगडास येता, सान फ्रांसीस शावेर जेन्ना ह्या आमच्या वाठारान आयलो तेन्ना ते पांयांनी चलताले आनी बरी खबर दुसऱ्यांक परगट करताले. म्हज्या भाव भयणो, देव सोब जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी आमचे मदें तो आयलोलो फकत एकूच कारणाक लागून, आमची खुशालकाय वाडोवंक, आमच्या जिविताची तयारी करूंक. आनी आमचें जिवीत ताका मानता तसलें केल्या उपरांत एक दीस आमी ताच्या सांगाता सासणाच्या सुखांत आसूंक. हें जावन आसा देवाचें काम. मोगाच्या बाबा भयणांदो, आयज आमी हो संतोश कशे भाशेन आमच्या जिवितांतल्यान आमी परगटल्या. जेजून तर आपल्या जिवितांतल्यान तो परगट केलो. सगळे आपल्या जिवितांत देवान जाणवायेन ताका बोललोलो तितलेंय ताणें आमच्या पासत ह्या संवसारांत ही जाणवाय आमकां ताणें फावो केली. मोगाच्या भाव भयणो, थोड्यो वस्तूंचेर आमी नदर मारुया. भागिवंत फ्रांसीस शावेरान ह्या संतोशाचो कुंवर जेजूक संवसाराक दिलो. आमी जेजून हाडलेलो संतोश दुसऱ्यांक दिवंक ह्या संतोशाचीच अक्षरां घेवन इल्लेशें आमी पळयवया. एस म्हणल्यार सेवा चाकरी. म्हज्या भाव भयणो, आमी सेवे चाकरेंतल्यान दुसऱ्यांक संतोश दिवंक पावता. सांता भोगतांनी जावं डॉन बॉस्को जावं सान फ्रांसीस शावेर आनी दुसऱ्यांनी मदर तेरेसा आनी दुसऱ्यांक सेवे चाकरेंतल्यान खुशालकायेन बोल्ल्यान तांचे जिवितांतलें ओजोन उणें केलां आनी तांचें जिवीत आयज देवाक मानता तसलें जावंक ताणें तांकां आदार दिला. दुसरें अक्षर मोगाच्या भाव भयणो, ओ, SONTOS, ओ जावन आसा ओगेपण. आनी ओगेपण आयज वेता थंयसर आवाज आमकां मेळटा आनी ह्या आवाजाक लागून जायते जाण टायमींग दितात बंद करूंक तो आवाज. मोगाच्या भाव भयणांदो, आयज
आमच्या काळजाच्या ओगेपणान देव उलयता म्हूण कालकताची भागीवत मदर तेरेसा खोलयता. खरो संतोश अनुभवूंक काळजा मनाचें ओगेपण गरजेचें. एन जावन आसा निस्वार्थीपण. स्वार्थी मनीस आपल्या पासत जियेता आनी मरता. पूण निस्वार्थी मनीस मोगाच्या भाव भयणो दुसऱ्या पासत आपलें जिवीत खर्चिता आनी आपणाचें एक देणें कशें दुसऱ्या पासत दिता. मॅक्सिमिलियन कोल्बी, तुमी गोडे आयकलां आसतलें हें नांव. प्रेजावान तो आसलोलो तेन्ना हो एक यादनीक ताणें एक कोयद्याचे दुसरो कोयदे आसलोलो ताचो जागो घेवन आपलें जिवीत ताचे पासत भेटयलें. आनी त्या दिसाक तो ताचो जागो ताणें गेलो आनी दुसऱ्याक त्या कोयद्याक सुटका दिली. हें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणो जेजूचें बरेंपण. टी स्टँड्स फॉर त्याग. दुखांतल्यान सुखाचे पावंडे चोडटाव आनी कोश्टांतल्यान खरो संतोश आमी जोडटाव. जिवितान त्याग करून खरो संतोश आमी अनुभवूंक पावताव. जेजू आनी तेचे पवित्र सोबे पासत त्याग करून संतोशी जावंक आमचें मन जावंक जाय. जायते तरेचे त्याग आमचे आवय बापायांक करतात, यादनीक करतात. आमी तेच भाशेन तरे भाशेन मोगाच्या भाव भयणो हे त्याग करून दुसऱ्यांचो संतोश वाडोवया. ओ स्टँड फॉर अर्पण. जेजून सगळें आपल्या बापाच्या हातान अर्पिलें आनी ताचे सांगाता खरो संतोष मनशा कुळाचेर ताणें फांकयलो. आमी मोगाच्या भाव भयणो देवाच्या बोडाचेर पातयेवन जियेतल्या तेन्ना आमच्या कुटुंबान, समाजान आनी पवित्र सोबेन खरो संतोष उदेतलो. हेंच आमी करूंक वावरुया. आनी शेवटाक हें अक्षर एस. सोयरी गोतीचें नातें, रिलेशनशीप. आयच्या काळार रिलेशनशिप्स आर व्हेरी डिफिकल्ट. संबोवन एकामेका सवें जिवंक खूब अवघड, वयो ना? खूब अवघड. पूण मोगाच्या भाव भयणो जेजून हो संबोवन आपल्या जिवितान बापा कोडे आनी आमचे कोडे सांबाळलो. होच संबोवन मोगाच्या भाव भयणो मोरो पर्यान रोगत भारून ताणें आमचे पासत जीव दिलो. पूण हो संबोध ताणें सांबाळलो. हेच भाशेन मोगाच्या भाव भयणो आमी सगल्यांनी हो संबोवन आमच्या जिवितान जेजूच्या नांवान एकामेका पासत सोंसूंक, दुसऱ्यांक बरें करूंक आनी हे भाशेन सगल्यांक भोगसणें दिवन हो संबोवन देवान जेजूक धाडून जो आमकां उक्तापो केला तोच आमच्याय जिवितान आमी करूंक वावरुया. तर आयज ह्या खुशालकायेच्या दिसाक मोगाच्या भाव भयणो सगल्यांचेर, आमचे कुटुंबांचेर होच देव आमचे मोदें तर जियेता जाल्यार होच देव आमकां सांबाळूं, आमकां राखूं आनी आमची जिविताची तयारी करून एक दीस सासणाचें सूख आमकां फावो करूं.